आमी पळोवपाक शकता आयज सगळे एडवोकेट क्रायम ब्रांचा कडेन येयल्यात। ते डिमांड करता एक्शन अगेन्स्ट जो एसॉल्ट जाला। सो पूण जेन्ना ते सगळे हांगासर एडवोकेट जमल्या क्रायम ब्रांचा कडेन, तेंच्यांनी गाडयो रस्त्याकुशी कश्यो पार्क केल्या की सगळे रिबंदर जो भितरल्यान रोड आहा तो फूल ब्लॉक जाला। पळोवपाक शकता गाडयो दोनी वटेन लायल्ल्या कारणान बसी सुटपाक शकना आनी फाटल्यान फूल ट्राफीक जावन उरला हांगा। शिकवलं ना ठीक आहे। अश्यो दोनी वटेन गाडयो पार्क केल्ल्यान हांगासर भितर फूल ट्राफीक जाम जाला। हाँ कितें जालें भाऊ, तुमची गाडी उरल्या? तुझी गाडी उरल्या? तुम्ही भाऊ किती म्हणतो डेंजर रस्त्यावर गाडी लावून गेले ते आदोगाच वरते आता आदोगाच सगळे कपडाचे पब्लिक त्रास जाऊंगा ना, पब्लिक त्रास जाऊंगा ना, मेन पब्लिक त्रास जाऊंगा ना। तुम्ही स्ट्राईक करा किती करा पण पब्लिक त्रास जाऊंगा। कितलो टाइम झाला तुम्ही ट्रॅफिक असता? जवळजवळ अर्धा वर झालं। दोन्ही साईडीन गाडयो पार्क असतात। दोन्ही साईड गाडयो पार्क पडतात, त्यानं रॉंग सिस्टीम नाही ती म्हणजे तरी एका साईडनं एक गेला एका साईड जवळ येतात। तुम्ही स्ट्राईक करा कुठेही करा पण पब्लिक एक त्रास जाऊन जाय ना इथले। गाडी काढा ना। बाचा गेले गेले